हांगासर येयलेल्या पलस कट्यार तांकां सपोर्ट करपाक आनी ऑलरेडी तांकां मातशें तरी रे ऑफ होप मेळलेलो आहा की सीएम तांकां सांगला की आश्वासन दिलां तांकां सॉल्व करता. तूं कशें कितें पळयता ते आश्वासनाचेर? सीएम वाले आख्खे आश्वासनां आयकून आयकून आमी थकलेलीं आसा की आयकूं येयला म्हाका की हे गेल्ले आनीक चलता चलता ते बसून बीन तेजेर तोडगा तसले काय ना. चलता चलता सांगला तेणे की खंय तुमकां नाका जाल्यार बंद करुया, शेनवारा येवन मेळा म्हणून. म्हळ्यार तितले ते सीएमाक पडून गेले ना, सिरियसनेस कांयच ना. आनी जो पर्यंत हे बंद जायना तो पर्यंत आमी काय उलोवपाक शकना की सीएम हे बंद करतलो म्हणून, कारण आमी हे आश्वासनां आयकून आयकून थकलेली आसा. गॅरंटी ना म्हणटात ना, गॅरंटी ना. सरकारान फक्त दिल्ली आसा फक्त तोंडी आश्वासनां, करून प्रत्यक्षान कांय दाखयल्ली ना आयज पर्यंत लोकां कडेन तो खेळ्ळो आसा. मिराबागान 39 दीस काडलेले आसा आनी ह्या लोकांक 7 दीस जाल्ले आसा. ह्या लोकांक आतां 2 म्हयने बसचे पडटा काय 3 म्हयने बसचे पडटा कोणाक खबर, ते देवाक खबर आसतले. पूण अत्यंत फटींगपणां मारपाची सरकाराक भरपूर पयलींच्यान संवय आसा. तर ह्या लोकांक कितें तुजें हें आसतलें, एडवायस कितें आसतलो? ह्या लोकांनी जो पर्यंत हे बंद जायना ही फॅक्टरी तो पर्यंत हांगा बसपाक जाय, आपल्या हक्का खातीर झगडपाक जाय. तेंची ही आश्वासनां आयकून उठपाक जायना, कित्याक ते फटींगपणां मारतात. जशें तुमी एक मन एकजुटीन रावल्ली आसा युनिटी करून, तशीच तुमी हांगा बसून रावा. जो पर्यंत तुमचे मागणे पूर्ण जायना तो पर्यंत तुमी हांगा बसात. तुमकां तमाम गोंयचे लोक येतले सपोर्ट करपाक, तुमी फाटीं सरपाक जायना. आनी हांव ते तमाम गोंयचे जनतेक सांगता, जशें तेंचे कडेन आज पर्यंत येयत आसा, कोण ना कोण येयत आसा. आतां मनीषा उसगांवकर येयल्ले, कोण कोण येयत आसा. आनी ह्या गरीब जनतेची जीत ही निश्चित जातली, कारण गरिबां बरोबर पयसो करिना आसत पूण देव आसा. आनी ही जी आतां सीएमान तांकां जें सांगलां हे सीएमाच्या दारी गेल्ले. सीएम त्यांच्या दारी, सरकार यांच्या दारी येवना, हे सरकाराच्या दारी गेल्ले. जेन्ना इलेक्शन येता पळय तेन्ना मंत्री येता. जेन्ना आतां हांगा इलेक्शन आसलें फोंड्या तेन्ना मंत्री वचून आसलो, भाशणां काय बरी जाताली. तेन्ना आमदार वचूना, पूण इलेक्शन जेन्ना जाता आनी 5 वर्सां ते सुसेगाद जेन्ना रिलॅक्स करता तेन्ना ह्या लोकांचे कडेन येवपाक ते भितात. आनी जशें इलेक्शन लागीं पावतात तेन्ना ह्या लोकांक खानार हात घालतात. म्हाजी भयण, म्हाजे भाव, म्हाजे लोक अशें तांकां दिसता. इलेक्शन येता तेन्ना नाते तेंचे सगळे नाती भायर सरतात. आनी जशें इलेक्शन जिखले, ए तूं कोण हांव कोण, हेंकां सादे लोकांक जर आमदाराक सुद्दां मेळपाक जाय न्हू, अपॉइंटमेंट मेळना, आसून भितर सोडनात. अशी परिस्थिती ह्या गोंयचे म्हणजे ह्या गरिबांची जाता आनी हो फॅक्ट जाल्लो आसा. सो हांव हे लोकांक सांगता की तुमी जशे हे कोणू तुमचो दिशाभूल करूनी, कितलोय सरकार दिशाभूल करूनी, तुमी मात दिशाभूल करून घेयनाकात. अशी आश्वासनां आमी मिराबागानूय पळयल्लीं. भरपूर आश्वासनां येताली, लोकांक नाका जाल्यार आमकां नाका, लोकांक नाका जाल्यार आमी हाडचे ना. पूण लोकांनी मजबूर केले. लोकांनी जो आपलो जिद्द आसा, जो लढो आसा तो केन्नाच द एंड करूना, प्रोटेस्ट केन्नाच कोलॅप्स करूना. जो पर्यंत जीत मेळना तो पर्यंत लोकांनी मात ठाम रावली आनी खऱ्या अर्थान आयज तेंची जीत जाल्ली आसा. तशेंच हांव हे लोकांकूय सांगता, तुमी फाटीं सरू नाकात. ह्या सरकाराची अत्यंत फटींगपणां तुमी मात मान्य करू नाकात, कारण ही फटींगपणाचो सरकार आसा. तुवें म्हटलें की सरकार म्हणजे दारान येना म्हणून, सरकार तुमच्या दारी म्हणटा, पूण सरकार तुमच्या गावी सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळना दिसता. ना, सरकार दारी म्हणून फक्त एक स्लोगन, ते बेटी बचाव बेटी पढाव हो एक स्लोगन जाल्लो आसा. आयज जर हीच जर जिती उरचे ना जाल्यार तेंची भुरग्यांक कोण पोसतलो, तेंचे भुरग्यांक बाळांक कोण पळयतलो. आयज बेटी वयता थंय रस्त्यांनी दिसतात, आयज बेटी वयता थंय रडटा, चिमलकार चिंबलकार न्हू, हांगा आमचे सरवणचे लोक आसात पळय कारापूरचे, ती बायलां रडटात मरे, अक्षरशः बॉम्ब मारतात मरे तुमच्या नांवान. आयज प्रोटेस्ट चलता कितल्या जाग्यार रे, सरकाराक विचारता. तुम्ही वयता तशें आमच्या रामा काणकोणकरान सांग
हुशार असा म्हणून पीए दवरता आमदार कळ्ळें. पड्ड्या फाटले कलाकार म्हणटा पळय ते अक्षरशः हे लोक ते कितें केन्ना करीत आनी केन्ना तुमचे पणजे पावत ते आमकां कांय खबर ना. भिराबागचे 4 भगत सिंग पणजे पावले, अधिवेशनाक पावलेले, पूण हे लोक केन्ना खंय पावत म्हणटा ते तुम्ही ते इतले ग्रांटेड घेयनाका. हे लोक केन्ना खंय पावतलो हेजो तुम्ही हे धरपाक जाय. हांव इतलेंच सांगता सरकाराक की ह्या लोकांक 7 दीस जाले आसा, कसले वत लागता, कडक इतले वत आसा, बसूक नजो. घरान आमचे फॅन एसी लायल्यार सुद्दां आमच्यान जायना. तुम्ही बसतात एसीन आणि हे लोक बसतात रस्त्यार. हे पळय ह्या कडक रस्त्यार बसतात. तुम्ही कशे फडफडन मरतले पळय ते कोणाक खबर ना. देवान सुद्दां तुमचे मरण कशें दवरला ते खबर ना आमकां. पूण लोकांकडेन खेळनाका. तेंचो बेगीनचो बेगीन तेंचो सुटकावो करात आणि तुम्ही शेनवाराक आपयला न्हू तेन्नाच ते कितें ते त्याच दिसाक सुटकावो दियात आणि हेंकां हे रस्त्या वयली घरां धाडात.